प्रितीच्या भयणी बाबनो, आयचो आमचो विशय सुरवातीच्या उतरांनी आमच्या कानार साधला. मान्यवंत जुजेबाज समुदायाचो मनीस. समुदाय म्हळ्यार कितें? तुम्ही म्हणटले फादर, आमी आमच्या गांवांत आमच्या वाड्यांत कितल्यो समुदायो केल्यात. प्रितीच्या भयणी बाबनो, समुदायिक जिवीत सारकें समजून घेवंक एक धाकटेंच उदाहरण हांव दिवपाचो. पूण ताचे पयलीं संवसाराचे सुरवेकूच समुदाय आसलो. आनी कोणाचो? बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा. आतांच शिवर्तमानांत आमच्या कानार साधलां. ताचे मदीं हो गोट समुदायाचो एक वोट आसलो. आनी कित्याक? प्रितीच्या भयणी बाबनो, तांचे सगळें समजिकाय आसली, मोग आसलो, एक वोट आसलो. आनी हो एक वोट कित्याक? एक सारके तेणे एकामेकाक लेखताले. आयज धाकटुलेंच एक उदाहरण घेवया. आमच्या हाताक 5 बोटां आसात. आनी गोरे तुमी आयकल्या आसतली हे 5 बोटांची गजाल. ह्या 5 बोटां मदेंकूय झगडीं जावंक लागली. कोण व्हडलें, कोण म्हत्वाचें, कोण ग्रेस्त, कोण अदीक बोडादीक पावरफूल. धाकटें बोट हें उठलें खंय, मोठें बोट आमी. आनी तें म्हणूंक लागलें खंय, सगल्या परस हांव म्हत्वाचें, सगल्या परस हांव अदीक मोलाचें. आनी कित्याक? अरे चस म्हणटा आसतना खंयचें बोट यूज करतात? चस. हें बोट चस म्हणनात आमी. सो हें बोट म्हणूंक लागलें खंय, हांव पयलें म्हत्वाचें. दुसरें बोट उठलें खंय. आनी हें दुसरें बोट उठून ह्या बोटान सांगलें खंय, धमकी कोण दिता गो? मात्तलो पळयात, सोडचो ना तुका, मात्तलो. हे वाटेन वच, वाट दाखयता हांव, धमकी दिता हांव, तर हांव अदीक मोलाचें. तिसरें बोट उठलें खंय. तुमी धाकटुली मुगो, हांव सगल्याहून लांब. आनी लांब म्हणटच पयलो जागो म्हजो. हांव सगल्याहून व्हडलें. चवथें बोट उठलें खंय. तुमी सगळीं झगडटात कित्याक? ग्रेस्त कोण गो? मुदी कोणाक पडटा गो? तुमकां पडटा. मुदी पडटा ती म्हाका. आनी ह्या पासत म्हाका मुदी पडटा म्हणटच हांव ग्रेस्त, हांव व्हडलें. धाकटुलें आसा तें उठलें खंय. आनी धाकटुलें बोट म्हणूंक लागलें खंय, तुमी सगळीं म्हाका धाकटुलें म्हूण समजतात. मेजाचेर कितें पडलें म्हूण समज, सकला कितें पडलें म्हूण समज, पुसपाक कोण जाय गो? हांव नासतना तुमच्यान उदक बुदक पुसूंक जाता? हांव व्हडलें. आनी हे भाशेन खंय ह्या 5 बोटां मदें झगडी जावंक लागली. आनी झगडी जाताना खंय हात उठलो. हातान म्हणलें खंय, तुमी तर म्हाका चिट्टून नात, मूठ करून दाखयात, मूठ करून दाखयात. हातीक सगल्यांनी चिट्टून आसूंक जाय. आनी हे भाशेन ही मूठ घडून येता. प्रितीच्या भयणी बाबनो, ही धाकटुलीच काणी. पूण ही धाकटुलीच काणी आयच्या आमच्या नियाळाक जायते जायते शिकयता. शिवर्तमानांत आमी आयकलां, पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, आदलीं क्रिस्तांवां कशे भाशेन जियेतालीं. एकामेकाच्या मोगान, एकामेकाच्या हुस्क्यान. हांव व्हडलो, तूं धाकटें, तांचे मदें नासलें. ती सगळें जे आपणाच्या सांगाता आसतालीं, एक सारकी एकठांय येतालीं, उंड्याचे मोडणेंत वांटो घेतालीं. हें आमकां पयलें वाचप सांगता. दुसरे सुवातेर जें कितें तांचे आसलें, लागीं आसलें, तें एकामेकाच्या सांगाताक बसून वांट्टालीं, हाडून तांच्या पांयाची दवरतालीं आनी एकामेकाच्या फायद्याक उपकारतालीं. शिवर्तमानांत आमी आयकलां, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा एक समुदाय. आनी बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा कशे भाशेन समुदाय जाता, ताचो वावड वेगळो. सर्गीचो बाप संवसाराचो रोस्तार. हो आमी सगळो संवसार जो पळयता तो ताचो. कोणें रचला? ताणें रचला. जाल्यार देवाच्यान म्हणूंक जातालें, हांव व्हडलो. दुसरे सुवातेर पूत जावन आसा संवसाराचो सरवंडार. पुताच्यान म्हणूंक जातालें, अरे तूं संवसार रचील मरे, तूं सुसागाद दवयर आतां. तो पातकान पडलो, म्हजी गरज पडली, हांवें संवसाराची सुटका केल्या, जाल्यार म्हजो जागो पयलो.
तुवें रचिल्लें तें गेलें. आतां हांव व्हडलो पवित्र आत्मो ताच्यान म्हणूंक जातालें, अरे तुमी आतां दोगोय स्वर्गारे हाय. संवसारांत राज चलयता तो कोण, जिवीत दिता तो कोण? आय एम द लायफ गिवर. जाल्यार म्हजो जागो पयलो. प्रितीच्या बडी भावनो, ताच्या एकल्याच्या जिवितांत हें घडूंक ना. बाप आपूण व्हडलो, पूत आपूण व्हडलो, पवित्र आत्मो आपूण व्हडलो हें जावंक ना. ताणी सदांच सांगातान, एकवटान, मोगान वावर केलो. आपस्वार्थपण सोडलें. किरीत भाशेन प्रायड, गर्व सोडून दिलें आनी एक समुदाय कसो तांणी सदांच वावर केलो. जाल्यार आयज आमकां मान्यवंत पाद आग्नेलाच्या नव्यानाच्या दिसा एक किरीत संदेश. सदांच आग्नेल आपल्या जिवितांत समुदायक जिविताक ताणें वेंग मारली. खंय धाडूं ताका. सिमिनारींत ताणें वावर केलो, खेड्या गांवांनी वावर केलो, जायत्या जाग्यांनी वावर केलो. धाडटात थंय तो गेलो. कितें केलें? आपली व्हडवीक खाला दवरली, ल्हानविकायेन काल्तिकायेन सदांच आपलो वावर केलो. जाल्यार आमकां आयज मान्यवंत आग्नेल सगळ्यांक समुदायक जिविताक एक नमुनो जावन आसा. आमच्या गांवांनी, आमच्या घरांत समुदाय आसा. घोव बायल भुरगीं आसात. हो पयलो समुदाय आमचो. आनी हो पयलो समुदाय म्हणटच कोण व्हडलो? जायते फावटी जाता हांव जोडकार, हांव व्हडलो. बायल म्हणटली आतां हांवूय जोडटा, हांव व्हडली. भुरगीं म्हणटली आमी आतां शिकल्यात, आमी व्हडली. प्रितीच्या भणी भवनो, समुदाय आमचो कुटुंबाचो समुदाय तर घट जातलो. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा जसो एकवटान जियेलो, मोगान जियेलो, देखून तांचे सगळें ही मोगाची सैरीगात आसली ती सदांच तांणी सांबाळली, एकवट सांबाळलो. जाल्यार पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांत ल्हानविकायेन काल्तिकायेन जिवया. दुसरे सुवातेर आमचे फिरगोजेंत समुदाय आसात आनी समुदाय आसात आनी जायते फावटी ह्यो समुदायो कित्याक चलनात तें प्रॉब्लमॅटीक. ताका भायर उडया, ताका त्यान बोगले दोची न्ही, ताका मातशें पयस दवरया. तो येयलो जाल्यार न्ही तो मातशें प्रॉब्लेम करता आयज. ताका आपय नाका आयज समुदाय. प्रितीच्या पडी भावनो, जायते फावटी आमच्यो समुदायो ह्या पासत सारक्यो चलनात. मागीर कितें म्हणटा जाण तूं? समुदाय कोणाच्यो? बायलांच्यो. जायते फावटी तुमी पळयात बायलो आसताय. दादले समुदायक दिसती पडनात, तांच्या काळार भुरगीं दिसती पडनात. आनी आतां कोविड-19 जावन समुदाय जायत्या जाग्यांनी बंद पडल्यात. प्रितीच्या बडी भावनो, आयज हें नव्यान करतना एक गोट निच्यो करुया. पयले सुवातेर आमचें गर्व सोडून दिवया. आमी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं हें ओळखून घेवया. मान्यवंत आग्नेला भाशेन आपणाक दिलोलो वावर, कसलो वावर ताका दिलोलो? जेजून आपणाक परगटपाचो, जेजूक परगटपाचो. तो जेजूक तर आमी परगटूंक सोदतात समुदायाक. पयले सुवातेर गर्व सोडुया. दुसरे सुवातेर सगळीं म्हत्वाची जावं ग्रेस, गरीब जावं खंयचेय जातीची जावं, आमी सगळीं म्हत्वाची हें ओळखून घेवया. सगळीं इम्पॉर्टंट. बोटां मातसो उगडास धरुया. सगळीं बोटां तर नात, मूठ घडून हाडूंक जायना हें मनान दवरचें. ते पासत सदांच समुदायात सगळीं आमी गरजेची हें मनान धरुया आनी आमचो समुदाय घट करुया. आनी तिसरे सुवातेर समुदाय तर घट जातलो मान्यवंत आग्नेला भाशेन घट मागण्याची मनशां जावं गरजेचें. मागणें तर ना, समुदाय केन्नाच घट जावचो ना. मागण्यांतल्यान आमचो समुदाय मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन अदीक मजबूत करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागतना तोच जीव जेजू थोड्याच वेळान ह्या आल्ताराचेर येतलो. ह्या जेजू लागीं एकूच मागुया, सायबा तुज्या बापा लागीं, पुता लागीं सदांच मागून आमचो कुटुंबाचो समुदाय, वाड्याचो समुदाय, पवित्र सभेन आख्याच गांवांत हो समुदाय आमचो घट मजबूत कर अशें जावं.